जो व्हिडिओ करपाचे म्हणल्यार हांवें एक पोस्ट घातलेलो लास्ट टायम हे ड्रेसाचो. सो म्हाका जायते इन्क्वायरी येयल्ल्यो की तुवें शिवला, कितलो मिटर हेका कपडो लागतलो, कसो आमच्या ल्हान भुरग्यांक जातलो, व्हडल्यांक जातलो. सो आयज हांवें चिंतलें की हांव हेजो व्हिडिओच एक करून तुमकां सगल्यांक एक सांगता. हो जो ड्रेस हांवें शिवला पळय हो साडी मटेरियलाचो आनी हो तुमच्या ल्हान भुरग्यांक पर्यंत व्हडल्यांक सुद्दां हो ड्रेस एका साडयेन जाता. ल्हान भुरग्यांक शिवत जाल्यार हो ड्रेस जावन आनिकूय मटेरियल उरता. ओके. सो पळय हो जो साडयेचो ब्लावज पीस येयल्लो तेजो आमी ब्लावज शिवला. ब्लावजाक स्लायटली पफ दिला. ओके. आनी तेजो हो घागरो शिवला. तुमचो नेक्स्ट क्वेश्चन आशिल्लो घेरो कितलो येता. एका घेरो जो आसा पळय तो फूल लेंथ येता पळय कितलो घेरो येता तेका. पण एका लायनिंगाची गरज आसा. एका लायनींग कंपल्सरी घालचो पडटा. ओके. सो विथ लायनींग आनी हो फूल घेऱ्याचो घेरोचो जो पळय इतलो रूंद पर्यंत येता. जशें आतां हो जो घागरो आसा हो 9 ते 10 वर्सां भुरग्याच्या सायजीचो. जशी जशी तुमची सायज आसा हेजो घेरो वाडटा, सायज कमी आसा, घेरो कमी आसता. ओके. बट एका जो दुपट्टा जो आमी दिला तो कस्टमायज करून दिल्लो आसा. त्या साडयेचो आमकां दुपट्टा तर खंयच मेळना. सो हो दुपट्टा म्हाका कस्टमायज करचो पडलो. सो तुमचे जर ऑर्डर आसा, तुमच्यो साडयो आसा जाल्यार तुमी म्हाका दिवपाक शकता. बट ताका दुपट्टा कस्टमायज करूंक जायो. नेक्स्ट तुमकां जर जाय हांवें साडी हाडून म्हाका थोड्यांनी विचारलें हितून कलर्स आसा. हय हे साडयेन तुमकां कलर मेळटले. सेम ऑफ व्हायट क्रीम विथ पिंक ओर रेड असं कितें तरी तेंचें आसा कलर कॉम्बिनेशन. तुमकां असोच जायो, होच कलर जायो जाल्यार सुद्दां अवेलेबल मेळटलो करून. फक्त म्हाका तुमची सायज जायी. सो जे लोकांनी म्हाका इन्स्टाचेर जे विचारलेलें आसा हो करून मेळटलो, सायज धाडल्यार तूं दितलें शिवोन. हय हांव सायज धाडल्यार शिवोन दितलें. ऑनलायनूय तुमकां हांव सेंड करूंक शकता. बट म्हाका परफेक्ट सायज जायी, कलर जायो. सपोज तुमी म्हाका तुमच्यो साडयो ऑनलायन धाडूंक शकता. ऑनलायन जी म्हजी कस्टमर्स आसा जी म्हाका साडी धाडपाक सोदता तेंच्यांनी म्हाका धाडूंक शकता. म्हज्या नंबराचेर म्हाका हें करात, DM करात. हांव तुमकां फूल इन्फॉर्मेशन मागीर दिवपाक शकता. ओके. सो आतां तुमचो डावट मातसो क्लियर जाला आसतलो न्ही. कित्याक सगळ्यांक एक एक सांगपाक म्हणल्यार एक व्हिडिओच करून घातलेलो बरो म्हणून चिंतलो हांवें. सो हो साडयेचो लेहंगा, हो ब्लावज. ओके. थँक्यू.